ना सकाळी आता म्हाका एक आमगेलो मार्केटाचो सेक्रेटरी आसा पळय तेणें एक सारको 255 सुमार म्हाका कॉल केला 256 3 सुमार कॉल केला आनी म्हणपाक हांगा असो उजो लागला मातसो अर्जंट यो हांवें म्हणलें तुमी फायर ब्रिगेडीक फोन केला फायर ब्रिगेडीक फोन केलो म्हणपाक लागलो इतल्याक हांवें मागीर काडलो आनी दिगंबर सवाळाक फोन मारलो आनी हांवें कोणाक हें करपाक रावना हांव रोखडें फायर ब्रिगेडीक थंय हांगा येवन पळयलें जाल्यार ते सगळे उजो पालयताले हांगा मेन कितें जालां आमगेलें मार्केट आनी ह्या रिपेरींग चालू आहा पूण थंय कांय ना तें मेन ही लायन आसा पळय ती मार्केटाक पडना आमच्या पूण ती न्यू प्रायवेट एरिया प्रायवेट एरिया भितर ती 2 दुकानां आसात पळय एक टेलराचें आनी एक तुगेलें कोल्ड ड्रिंकाचें शॉप ते तितून भितर ते खंय तरी आतां शॉर्ट सर्कीट जालें आसतलें ते कित्याक बेश्टो काय उजो लागपाक शकना आनी थंय असलें कांय ना तें कित्याक फ्रिजा कडेन ते उजो लागपाक शकता नाजाल्यार दुसरें म्हणटा टेलरींग शॉपार तेगेले ते सायडीन उजो लागता पूण हांव पयलीं थँकफूल म्हणटा कित्याक फायर ब्रिगेडीक आनी आमगेले पुलिसानूय तेंच्यांनी टायमार येवन हेंच्यांनी कशें काम केलें तें आमी पळयलां सपोज सुद्दां वयर सुद्दां चडपाक मेळनाशिल्लें चडपाक मेळना कित्याक वयर चडटा आसतना ते पडटाले तेंच्यांनी पारे घालून कशें थंय हँडल करून तेंच्यांनी पळय हें केलां आमी खरेंच तेंकां एप्रिशिएट करता आनी काळजांतल्यान तेंचें देव बरें करूं म्हणटा कित्याक जशें कशें काम केलें तें तुमीय पळयलां मिडियानूय पळयलां त्या फाटल्यान वचपाक गेल्यार जाल्यार तेंगे दुकान उक्ती जायना लॉक आसा ते लॉक कटरान गेल्यार कटूय जायना पूण हेंच्यांनी इतलें प्रिकॉशन घेवन केलें काम आनी परते आमी गेले परतो उजो पेटपाक लागला तरी पूण वयर चडोन तेंच्यांनी पत्रे बीन काडून तेंच्यांनी सगळो तो उजो भरला आतां आटोक्या येयल्लो आसा पूण एस्टिमेट कितें आसता तें मागीर कळटा कित्याक तें सांगपाचें मनस्थितीन ना आमी आजुनूय थँकफूल म्हणटा मडगांवची मार्केटाच्या वतीन हांव तेंकां सगळ्या फायर ब्रिगेड आनी पुलिसेक आनी सगळ्या आमगेले स्टाफाकूय आनी मेन हांव सेक्युरिटीक आमगेल्या तेंकां सगळ्यांक थँकफूल म्हणटा कित्याक हांगसरल्यान कोण सोपो कलेक्शन करताले पळय सोपो कलेक्ट करपाक वयताले पळय एक सोपो कलेक्ट करून वयतालो पळय तो सोपो कलेक्ट करतालो तेणें पळय पुलिसेक फोन मारलो आनी फायर ब्रिगेडीक फोन मारून सांगलो तेणें आनी तेंचे वयल्यान मागीर आमकां कळ्ळें वय तुमचो हो एक आसा हांगासर मातसो आतां तुमचे मार्केटान हांगा फायर हायड्रंटाची गरज आसा ती कितें जालां खंय पावलां तें पळय आतां आमी ऑलरेडी फायर ब्रिगेडीची गरज आसा म्हणजे फायर हायड्रंट आसा फायर हायड्रंटाचे सगळे घातलेले आसा सगळ्याक आतां बसयल्ले आसा काम चालू आसा सगळ्या फायर हायड्रंट घातला तेजें कनेक्शन दिवपाचें आमगेलें काम चालू आसा सगळ्याक सरावंडींग मार्केटाक कितें आसा तें हायड्रंट तें काम चालू आसा आतां ऑलरेडी हें दिल्लें आसा कनेक्शन घेवन ते दिसान केन्नाय तें चालू जातलें टोटल कित्याक सरावंडींग आमगेले 14 कितें फायर हायड्रंट बसयल्ले आसात कळ्ळें तुका त्या सेक्युरिटी हितून आमगेलें हें केल्लें आसा तेंच्यांनी काल दिसान पडटा हांव हेंका देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेंच्यांनी आमकां दाम बाबा कृपेन आमकां दाम बाबान हांगा सदीं सारवार केल्या ह्या सगळ्याचे दिसाक आजच्या सुद्दां आमी गेले कोण येयनासतना आमी मार्केटांतले सगळे लोक येयले राती 3 वरांची 2 दुकानाक उजो लागलो हांव पळोवपाक आयलो एक म्हजो गाडीकारा विस्कोला शिल्पी म्हज्या बोडकार तागेर दुकान एक सायडीचो टेलर पुलिसान फोन दिल्लो दीपक पुलीस कॉन्स्टेबल ताणें कॉल केले की आमकां हिंगा मार्केटांत उजो लागला म्हणून ते आमी रोखडे येयले एक 3 मिनटां भितर पावले आमी आनीक पयल्यार टेलरिंगचे शॉप आहलें जासीन सेल म्हणून ते ओनर भितर तेजेक उजो लागलो आनीक सायडीन दुसरें ज्यूस शॉप दामोदर बोरकर तेजे कोल्ड ड्रिंक्साचें शॉप आहलें तेका उजो लागलो थंय आमी ते आतां उजो पालयलो आहा कंप्लीट क्लियर केल्लो आहा बाकी आनी सरावंडींग एरियेक पयलो आमी आनी खंय आहा जाल्यार पूण उजो कांय ना आमकां अशें तें वयर कितें जालें पत्र्याचेर वयर चडोन आमकां मातशें काम करचें पडलें तें उजो आनी आसा काय पळोवपाक म्हणून पत्र्याची शीट आहा तें मातशें ओपन केलें आमी पळयलें मातसो तो उजो आसलो तो कंप्लीट क्लियर केल्लो आहा आनी आतां तें कांयच ना फूल एक्सटिंग्वीश जाल्लो उजो कसो लागलो उजो कितें कॉज ऑफ फायर म्हणल्यार आतां कशें जालें म्हणटा तें कांय सांगूंक शकपाना आतां म्हळ्यार रात्रीची कितें जालें म्हूण कोण जाणा तें आमचें फाल्यां मागीर हें करून पळोवपाचें पडटलें इन्स्पेक्शन करून लॉस बी कितें कळ्ळां तुमी लॉस अजून तांकां ओनराक आमी विचारलें पूण सद्या ते म्हणटा अजून आमकां कांय सांगूंक शकना म्हणटा नॉट एस्टिमेटेड सांगलें पळोवपाक गेल्यार सगळे जळ म्हणल्यार टोटल लॉस अशें टेलरिंगाचें शॉप आहा तें जवळा आनी तेजे सायडीचें तें कोल्ड ड्रिंक्साचें तें मातशें जवळा शॉप ते फाल्यां तेमी एस्टिमेट काडून ते आमकां सांगतले की कितलो लॉस जाला ते ओके नांव सांगता मातशें तुमचें नारायण विठ्ठल टाकर सुमार पळयतात तो हांगा कितें जालें की म्हाका दिसता की कोणी बेबदो बी उजो घातला आनी आमी जस्ट पळोवपाक आयल्लो हांवें भुरग्याक धाडलें म्हज्या म्हणल्यार सर कांय जावं ना पण हांव पर्सनली वचून पळयलो फाटल्यान वचून पळयलो पत्राच्यान धुंवर येतालो मागीर हांवें बेगीन आमचे हांगा पोस्ट आसा पुलिसांनी ताका इन्फॉर्म केलो अशें अशें जालां मागीर हांवें फायर ब्रिगेडीक फोन लायलो फायर ब्रिगेड
ताबडतोब आयले आनी स्टार्ट केलें आमी पालोवपाक आनी मागीर सगळे आमचे प्रेसिडेंट सगळे जाण आयले.